म्हणटा की राहुल गांधीचेर तूं टिका करता. तूं सामको राहुल गांधीचो मनीस म्हणून फेमस आशिल्लो. अशें आशिल्लें की राहुल गांधी तुज्या मतदारसंघान येवन भोंवलो की संकल्पा टिकेट दी, सॉरी मतां घाला म्हणून. आतां ताका कळ्ळें बिळें जाल्यार तो बेजार जातलो की संकल्पान अशें अशें आपल्याक म्हटलें म्हणून. ना तो कित्याक बेजारतलो? हांव तेजेर बेजार आसा. तूं कित्याक बेजार? हांव बेजार आसा जे तेणेन केलें म्हणून कितें म्हाजेर उपकार करून तो पार्टीक लागून केल्लेले तेणें. आनी आयज तो जाल्या उपरांत हे सगळें घडलें आसा. तेज्या नजरेन हे आसतलें पार्टी प्रेजिडंट अशा मनशाक तेणें कसो केलो, लिडर ऑपोजिशन अशा मनशाक कसो केलो, हेजेर तेणें लक्ष घालूं. कित्याक पळय तो म्हणटा तो पार्टीचेर लक्ष घालना, तो केडराचेर लक्ष दवरना. आयज ताका गरज आसा. आयज तो पार्टी वयर काडटलो जाल्यार ती भारत जोडो यात्रा करून कांय जावपाची ना. तो विश्व तो भोंवता पळय तेजेर ना. तेणेन आपल्या मनशाक जे कार्यकर्ते आसा ह्या पार्टीचे तांकां खंय तरी वळखुपाची गरज आसा, जे तो करना. आयज हांव वालोर दिता भारतीय जनता पार्टीक, ते रिस्पेक्ट दिता. आयज ईच एंड एवरी कार्यकर्त्याक ते रिस्पेक्ट दिता. आयज हांव भारतीय जनता पार्टीन जॉयन जालो, जो मान सन्मान म्हाका जो आयज दिवपाक लागलो आसा पार्टीक, हांव खरोच टच आसा. कित्याक हांव न्यू सुद्दां आसूं ह्या पार्टीन केन्नाच म्हाज्या आनी तेंच्या भितर डिफरन्सीस ना. आनी जे हिसपान तेंच्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरलेलो आसा, आयज पार्टी प्रेजिडंट जावं, आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री, आनी इतली पार्टीची जबाबदारी दिल्ली आसा. आयज हांव न्यू जॉयन जावन सुद्दां आयज म्हाका प्रभारी म्हणून, इन्चार्ज म्हणून तेलंगणा धाडलो, 2दा धाडलो म्हाका. आयज म्हाजेर कितलेशे विस्तीत भारताची जबाबदारी दिल्लेली आसा, सावथ गोवाची कितलेशे प्रोग्रामाची जबाबदारी आसल्या. आयज म्हाका प्रभारी म्हणून वेलीम कॉन्स्टिट्युन्सीन घातलेलो आसा. म्हळ्यार आयज ह्या पार्टीन जे काम करता पळय, ताका म्हत्व दिता पळय, ते खरें एक समाधान मेळटा. तुम्ही पळयतात GNH.